नमस्कार, येवकार तुमकां. चवथ म्हटली की सगळ्यांक दिसता की तो फक्त सण, पूण चवथ म्हळ्यार सण न्ही, सेलिब्रेशन न्ही, तर ताचे फुडें आसा. चवथ इज लायक एन इमोशन्स. आनी आमी जर तुमकां सांगलें की चवथीचो गणपती पायले उपरांत आनी गणपती बाप्पा मोरया फुडल्या वर्षी लवकर या म्हटल्यार उपरांत जर चवथ सुरू जाता असो एक गांव आसा जाल्यार तर तुमी मानचे ना. पुणून आमी अशाच एक गांवांत आयिल्ले आसा जंय चवथी उपरांत चवथ सुरू जाता. कारण कितें एक्झॅक्टली ही चवथ खंयच्या रुपान करता आनी कित्याक सुरू केल्या. आमचे बरोबर आसा नंदेश नायक आनी एका म्हणटा मळार मोवळे मोवळे भाटी आनी हे सांतांद्रे मतदारसंघांत पडटा. आनी हांगा येतलो जाल्यार आमकां खंयच्यान येवचें पडलें? बांबोळेच्यान येवचें पडलें, थंयच्यान भितर सरचें पडलें. ओके, सो चवथ सोंपली लोकांची, पूण तुमची चवथ सोंपूना. सांग पळय एक्झॅक्टली कशी. भुरगेपणानसून जे आमी सुरवात केल्ली ती आमची केन्ना चवथ सोंपपाचीच ना. प्रत्येकाक जे आसा पळय गरज आहा पळय ती देवाचीच आहा. आनी ल्हानपण जें आहा पळय न्ही ती देवा कडेन इतले कनेक्टिविटी जाल्या, कनेक्ट जाल्ली आमच्या ल्हानपणासून. आतां कमीत कमी 20-25 वर्सां जाल्ल्या. तुमी गणपती पुजला, लोकांनी गणपती पायलो आनी जे दिसा गणपती पायता ते दिसा तुमी पुजता. ही मातशी प्रथा कितें ती म्हाका सांग. प्रथा अशी आशिल्ली, जे ल्हान आमी भुरगे आशिल्ले शाळेन वचपी, एक दुसरेक तिसरेक आशिल्ले तेन्नाच एक सुरवात जाली थंयसून. आनी कशें आयलें ते पायले शिवाय घरांतले पायले उपरांत आमकां खंय पूण ती उमेद कंटिन्युअसली दवरपाक जाय आशिल्ली. प्रत्येक भुरग्याक एक उमेदूच आशिल्ली. तेन्ना 7-8 जाण भुरगे आसले. करता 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 आतां गांव सगळो एक जाल्लो आसा. सो सगळे गांववाले मेळून ही चवथ करता. हय हय. पयलीं कशें आशिल्लें, भुरगेच आमचे आशिल्ले. आतां बायलां सुद्दां आमची गांवची भयणी आहा त्यो सुद्दां एक जाल्ली आसा. आनी बऱ्या मोठ्यान आमी हो उत्सव साजरो करता. बाल गणेश प्रसन्न हांगा बरयलें आसा, बाल गणेश प्रसन्न मवळेचा राजा. बाल गणेश. बाल गणेश कित्याक हे भुरग्यांनी केल्लो म्हणटा तेन्ना बाल गणेश हे दोनूय रूप एकाच एकीकडे दाखोवन दिता. एक आमचें ल्हानपण बालपण आनी दुसरें म्हणटा तें देवाचें बालपण. हेवूय हांगासर दिसून येता. सो तुमी ल्हानपणान केलो म्हणूनय बाल गणेश आनी तुमकां बाल गणेश आवडटा म्हणून हेच रूप तेंचें पळोवन येता. सो हांगा बाल गणेश हे म्हाका दिसता कोणालें घर बी अशें कांय न्ही. हो ओपन स्पेस आसा. तेकाच आमी टेम्पररी एक आर्टिस्टांक लागून आमी सजयता. सो सुरू कशी जाली प्रथा म्हाका सांग पळय, आनी केन्ना सुरू केली आनी कोणें सुरू केली? कमी कमी आतां हे 26वी वर्स, 26-27 वर्सां जाली. एक 26 वर्सां ही आमची कावंट जाल्या जो पर्यंत आमची बुद्धी आहा त्या प्रमाणे. पयलूची जी आशिल्ली ती म्हणटा अशीच आमचें ल्हानपण सामकेंच गेलें. कोणें तरी खंय गणपती पायल्या उपरांत जी माती उरता चिकण ताजो परत गणपती केलो. हय, ते ल्हानपणान ते तितलें हें कळनाशिल्लें कशें कितें करप कितें. ती माती एक आशिल्ली पळय ती देव विसर्जन करता तीच माती आमी काडटाले. एक 5-6 जाण भुरगे आशिल्ले. खेळटा खेळटा ती माती काडून आमची एक. तूं वतालो? हय, आवय तूं आशिल्लो? आवय आशिल्लो. पयलीं गोट्यान सुरू केल्ली म्हूण आयकलें. हय, तेन्ना तूं आशिल्लो? आवय आशिल्लो. हांव सुरवातीक हांवूच आसा आनी बाकीचे आमचे 8 जाण भुरगे आसा. म्हणजे तिचे पयलीं नाशिल्ली प्रथा? प्रथा ही आसूंक शकता. म्हणल्यार ते फातर पुजप हे कशें आशिल्लें. फातर बी पुजताले? हो जो आसा स्थानीक आतां जाल्लो तो आमचे कडसूनच सुरवात जाल्ली आहा. सद्या स्थानीक हांगा म्हणजे पयलीं फातराक लावन पुजताले, नंतर तुमी ती चिकण माती घेवन तुमी सुरू केलें. म्हणजे तुका गणपती गेलो तरी पूण परत गणपती हाडपा जाय आशिल्लो. खूब आशिल्ली, खूब उमेदूच तशी आशिल्ली बाल गणेशाची. आनी थंय तुमी पुजेक लायलो? आनी तो परत एक सेलिब्रेशन तेन्ना कितें अशें 7 दीस अशें नाशिल्लें. कमी 5 दीस दवरताले, 1.5 दीस दवरताले. चडशे 5 दीस आसताले आमचे ल्हानपणांत. आतां 7 दीस? आतां कंटिन्युअसली 7 दीसच आसता. ओके, सो हांगा सगळे गांवचे लोक एकठांय जाता? हय, एकठांय. एक म्हणजे आतां असो ती पळोवनूच उमेद सामकी चड हें जाता की प्रत्येक गांवचो एक भुरगो जावं बायलो जावं भुरगीं जावं चेडवां सगळीं एक जावन आतां आमी सेलिब्रेट करतात. सो म्हाका दिसता हांवें आयकलां ते प्रमाणे चवथीचे
1.5 दीस आणि 5 दीस कितें आसा तुमचे कितें तरी आसा की 3 वर्सांनी एकदा 5 दीस ते मातशे 5 दीस आसता तेन्ना मातसो आमकां डिले जाता नाल्यार हे 1.5 दीस गांवांत खंय तुमचे एक तरी सगळे गांव 1.5 दीस दवरता किंवा 5 दीस दवरता ना 1.5 दीस आसता तिसरूच आमी सगळे तिसर सांबाळ कोणूय उमेदीन आपलो आसा जाल्यार तो 5 तिसाल म्हणजे तिसऱ्या वर्सा मागीर कितें करता 5 दीस 5 दीस तिसऱ्या वर्सा 5 दीस दवरता पयलीं हरशीं 1.5 दीस दवरता हे कितें समजावपा सगळे जाण हांगचे न्ही निरेदान कळपा जाय म्हणून. ना दादा, तू सांग चांगले कशें घडले सांग पळोवया. सो दर वर्सा 1.5 दीस दवरता 2 वर्सा 1.5 दीस तिसऱ्या वर्सा 5 दीस परत 1.5 दीस मागीर 5 दीस अशें दवरता. अशेंच आसता म्हणजे जी घांटांनी आमी जी परंपरा दवरलेली आहा आमची सो 1.5 दिसाक नंतर जो आयतार येता त्या दिसा तुमी गणपती बसता त्या दिसा तुमची चवथ स्टार्ट जाता आनी ह्या फावटी शेनवारा आयतारा आयलो चवथ मागीर ना रोकडोच मागीर तो दुसरो मेळ्ळो न्हू आयतार फुडल्या आयतारा एक वचोंक जाय एक वीक तेजे उपरांत पयलो आयतार मेळटा त्या आयताराक पुजा. पूण ह्या आतां बसपा जाता हय बसूंक शकता काय ना काय. ओके तुज्याच कुशीक बसता. चवथ जेन्ना तुमी हे केलें तेन्ना तुमकां लोकांनी कोणें म्हणूं ना तुमचे आयले बस दाखयता ताचें नांव कितें दत्ता नायक. ताजे कडेन गजाली मारताले आमी तुमचे आनी कोणी आसा जाल्यार तांकां येवपा सांग दाखयता. बसून घ्या. पयलीं केलें न्ही कोणेच विचारून अरे चवथ सोंपली तुमच्या आनी सोंपना मरे चवथ म्हणून कोणें म्हणूं ना केन्ना ना तशें कोणें कांय म्हणूंक ना ते आमचे भुरगेपण न्हू ते आनी आमी कोणाचें तेन्ना आयकय नासलेले तेन्ना सेन्स नाशिल्लें कित्याक आमी पुजतालो कसो शाळेन वयताले शाळेन वयताले शाळेचे येयले पुजलो एकदां येयले पुजले कोड्यान पुजता न्हू तेन्ना पयलीं आमी फातराचे पुजता फातराचे पुजताले मागीर मनान येयलें की न्ही चिखलाची चिकोल गाडी आनी मुर्ती करुया हेणे स्टार्ट केली पयलीं हेड्यानूच केली नंदेशान स्टार्ट केली हे आमी मुर्ती चालू धरली पळय हे मातशें कितें आसा गोटेन आसा पळय तितलो स्पेस ना आनी भुरगे आशिल्ले न्हू तितले वचप येवप हें जायनाशिल्लें रातचो तसोच उरतालो रातचे वचोंक गावनाशिल्लें पुजलो सकाळचो पुजलो दनपार रातचो हें जाली रातचे सगळे हें करून पुजले म्हणून आरती बिरती आसताली एक घरातली मारूय खाल्ला पुजले म्हणटकूच कितें आमचे अशे जाणटे आसताले कितें येताले अरे तुमी कितें करता रे म्हणून आमी सारके फाटीर कितें पडटले काय कितें पडटा सारके मोडत तडत धांवताले आनी तेन्ना सोमते एकदां अशें सिच्युएशन येतालें कित्याक तेन्ना स्टार्टींग ती मुर्तीच घेवन आमकां धांवची पडटाली सोमतीच मोरया करून बुडयली तशें करचें पडटाली पूण तेन्ना अशें म्हणल्यार भुरगे फातराचे 8 दिसांनी परत पुजताले तुमची चवथ चालू पण सांगपाचें म्हणल्यार अशें तेजी अशी इच्छा आसलेली कितें ताका हांगासर बसपाची म्हणून तो आयज हांगासर बसलो सारकें. आनी मुर्ती व्हडली जावपाचें कारण म्हणल्यार कशें जाणा आमी जेन्ना चिखलाची मुर्ती करतालो तेन्ना अशेंच कोणी येताले पांय पडान तेन्ना कॉयन तेन्ना व्हडल्यो नोटी बीन आसनासलेल्यो कोण मॅडम बेश्टे फोंटे पेटीन म्हणून बेश्टे आमकां पयशे खंयच्या वर्सा सुमार हे 25 वर्सां म्हणजे हांगासर 25 वर्सां तेन्ना कितें जालें आमचे कडेन एक 2000 आमचे कडेन तेन्ना 150 रुपया काय कितें तरी एकठांय जाले पण आमच्याच भितरल्या भुरग्यांनी कोणें म्हटलें चल हून हे पावटी आमी धाकटी मुर्ती त्या पयशांनी विकती हाडुया म्हणून ती त्या वर्सा ती मुर्ती आमी पयशांनी पणजे वचून दनपारच्या सकाळच्या दिसाक तेंच्यांनी 10:30 कशें वचून ते बेगीन गेले आनी तांकां खंय तरी एक धाकटी दिशी मुर्ती गावली चवथी नंतर मेवळी म्हणजे तिचे आसता न्हू तरी कोणाचे उरलेले स्टेपनी कशें बीन आसता दिसता ती मेवळी आमचे म्हणजे तेजीच कृपा आसली म्हणून मेवळी दिसता ते बीन मागीर त्या वर्सा जेन्ना ती हाडून विकती मुर्ती हाडली पळय तेन्ना मागीर दुसऱ्या वर्सा डिसायड केलें आतां आमचो थंय गांवचो भुरगो पंच आसा पळय दादा म्हणटा ताका आमी दादा म्हणटा तो म्हणपाक लागलो आपूण हाडटा फुडल्या वर्सा आपल्या दादाचें फूल नांव सांग. कृष्णनाथ नायक तेजें कृष्णनाथ नायक तेणें आपल्या पयशांनी फूल म्हणजे आपूण हाडटा पयशे आपल्या पयशांनी हाडटा म्हणपाक लागलो तेणें आपूण आपले पयशे दिले आनी आमी तेंच्या भुरग्यां कडेन काडले आनी तेणें दिले हे मुर्ती आपूण हाडटा मुर्ती दुसऱ्या वर्सा हांवें म्हाजें दिली म्हाजें नांव दत्ता नायक दुसऱ्या वर्सा हांवें म्हाजे कडेन तुमी घ्या म्हणलें पयशे जाल्यार मुर्ती हाडा तिसऱ्या वर्सा आमकां कॅथलीक भुरग्यांक दिली तो भुरगो लंडनांत आसता आनी तेन्ना कितें जालें ती पयल्या वर्सा तेन्ना मातशी ल्हान आली तेच्या परस मातशी व्हडली हाडली तेच्या परस मातशी व्हडली हाडली अशी करून व्हडली वयताली खूब वर्सांनी करून हेच्या परस व्हडली मुर्ती हाडली एक लालबागचो राजा मुर्ती हाडली आनी ही स्पेस तेन्ना मातशी ल्हान आशिल्ली शॉर्ट आसली ती घालपाक मातशें आमकां प्रॉब्लेम जाले म्हणून आमी कितें केलें कंडिशन घातलें कितें 6 फुटांची मुर्ती नाका आमकां आमी 5 फुटांची मुर्ती हाडया कित्याक आमकां त्रास जाता घालपाक करपाक 5 फुटांची 5 फुटाच्या वयर मुर्ती करिना 5 फुटाची ओके
तू ऑलरेडी मांडला नासतो लोक विचारता आसतले जेवण सादी जेवण प्रत्येक जाण जेन्ना जो आपल्या मनीस कोण पुजा करता जो पयले दिसासून सवे दीस सुद्दां कोण पुजा करता तो सगळें जेवण तो घालता तो कितलोय करता तो भुरगो कितले लोक पळयना येता हांगा जेवपाक हिशोब ना सांगू शकना कितलो लोक येता पावपाक खूब जाण येता पावपाक खूब जाल्यार आमच्या गांवांत उबो रावपाक जागो आसना आमी पुरो लायव्ह केल्ले तुमचे 2000-3000 लोक पळयताले आणि चवथ येवच्या पयलूच आमकां म्हयनो भर सारे बाल गणेश केन्ना पुजता तुमी बाल गणेश केन्ना पुजता म्हणजे आमी मोवळेकार बाल गणेशाक लागून फामाद ते मातशें मनाकूय बरें बाल गणेशाच्या वयल्यान आमी मोवळेकार फामाद आमी खंयचो आनी स्टार्ट मनाक बरें दिसता खूब लोक कोणें सांगणें केल्लें खंय पावता म्हणून जाता सांगणें म्हणजे तशें ना सांगणें म्हणजे तशें ना आमच्या एकटो भुरगो आसा हां तेजें नांव किसन नायक तो कोणाकूय जावं कोणूय सांगत बाबा आपलें सांगणें कर रे म्हणून जाल्यार तो आपल्या मनान कितें आहा तें उलयता गणपती कडेन सांगता तो तेका गणपती तेजी भाशा समजता हां म्हणजे तेका तें पावन जालें दुसऱ्या वर्सा जालें दुसरो लोक येता वळा म्हणजे पोरू आमचें काम जालें रे आमी मागलें तें आमकां मेवळें तर कितें नाल्यार कितें हाडून आमकां डोनेट करता ओके अशें चालू अशें चालू आसा आनी बरें दिसता मनाक काम जालें म्हटलें न्हू कोणूय जालें दुसऱ्या वर्सा आमकां मातशें बरें दिसता आयकोपाकूय बरें दिसता ही उमेद आसा फुडल्या वर्सा बरें करया रे आनी बरें करया म्हणजे आतां इल्लेशें आहलें हें आतां व्हडलें केलें आतां फुडें हेजे बरें कसली वाट दोंगराची डोंगरार वचपाची वाट डोंगरार डोंगरार वचपाची वाट दोंगरार वचपाची वाट पण दवरलेंचे दोनूय सायडींनी तेंच्यांनी आतां कंपाऊंड आसा मदीं आपल्याक इल्लीशी वचपाक वाट पयला दवरल्या कळटा ते कोण बसता ते सायडी पयलूच आशिल्ली आतां हे सायडी आतां आमी करून काडल्या ही सगळी एक पावटी काडल्या आणि भजन बी जाता भजन सगळें आसता आरत्यो भजन पयलीं ल्हानपणान आरत्यो करतना हळू करच्यो पडटा बेश्टे पयले करताले तोंडान बेश्टे हेच करताले आतां घुमटा बीन भुरगे शिकले आतां घुमटान आतां स्पीकर बी व्हडले व्हडले स्पीकर घालून करता पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान मम्मा तू इतले पयसल्यान हें घेवन येयला मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे मम्मा तू चड चिंतू नाका राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट variety of cold press oils पंचामृता पूण तुमी अशें केन्ना सांगलें समज भायर केन्नाय वता तुमी तेन्ना लोक मानता काय तुमकां म्हणटा कितें पयले माननाशिल्ले पयले माननाशिल्ले पयले आतां कितें आसा चालू आसा बाबा आतां न्यूजार येता फोटो पेपरान वयता तेन्ना कळटा लोकांक कळटा न्हू बाबा खरें हें जाता अशें जाता आमकांय खबर नाशिल्लो आनी ज्या वर्सा जो कोण नवो मनीस हांगसर ह्या वर्सा येयलो हां जाल्यार फुडल्या वर्सासून येवपाक केन्नाच स्टॉप जावचें ना हे जाल्यार आमची इतली हाडली फुडल्या वर्सा आमी आसात आतां पयलीं आमच्या फुड्यान रिपोर्टर येताले रिपोर्ट घेवपाक आमकां पयलें पेपरार एडिंग करपाक आमकां सोदचें पडटालें बाबा कोण धरून मारतना रे कोण गोमंतकान सोदूंक वयचें पडटालें बाबा कॅमेरामॅनाक आपयचो पडटालो फोटो मारपाक आतां आमकां देवाचे कृपेन आपोवपाची गरज ना तूं सोदीत येता आमी आयले तशे आनी हो बाबा किसान नायक म्हणटा तो आमचो कोणाकडेन सांगणें बिगणें करपाचो आमच्या आपल्या मनासून हो करता हो एक भुरगो आसा आमचो किसान नायक म्हणटा तो हो आतां ड्युटेसून येयला आतां नाशिल्लो तो कितें काम करता किसान तो जीएमसीन खंय तरी कामां आसता आमच्या हितून ओके सो थंयच्यान येवन तो येता तो So, तो कामाक सुद्दां गणपती वचना direct तो connection देवाच्या ताजें. भक्तेच्या हितून तो सारको कामाक सुद्दां वचना तेजें लक्षूच हांगा आसता सो गणपतीचें डायरेक्ट कनेक्शन ताजे कडेन ही हांगा तेका देवाचें हें आसा भावना सो तुमी तुमच्यो मागण्यो मानता काय ना मानता मानता आमचे मागणे दिता तो आमकां कितें मागता तेवूय दिता मागताय हय, दिता दिता. सो सगळे सुखी आसा कितले वर्सां चलतली जी दिसता आतां फुडल्या आतां तुमच्या नंतरची जी पिळगी आसा त्या भुरग्यांनी चलोवपाक जाय न्हू आतांची जी कोण पिढी ताका लागून येता आतां पिळगी आहा पळय न्हू तांकां आमी पयलींच तेंकां आमी सांगता पयलें सांगता. फुडें हय, कळटा चलोवंक करा, जाय फुडें चलोवंक जाय ताका लागून आतांच आमी भितर कशें सरा करता ते तुमी पळया पळया कशें कितें करता आमी त्या सांगता प्रमाण ते मुद्दाम सांबाळूंक आपयता. जाय ये रे करा रे आपयता. आनी येता भुरगे येता येना अशें ना आमचे सगळे भुरगे करता तूं बी जेन्ना ल्हान म्हळ्यार कितले ल्हान आशिल्ले सुरू जालें तेन्ना
आम्ही शाळेच्या टायमार आमच्या शाळेन असताना तिसरे तो आता 7 वर्साचे 7-8 वर्सांचे असताना आम्ही करताले तिसरे चौथेक तसो. आता हरशी म्हणून भुरग्यांक गणपती गेल्लो नाका खूब फावटी आमी ते रील बी पळयता पळय रडटा भुरगे सो तुमी तेन्ना रील ना म्हणून जाल्यार तुमी आसता आशिल्ले ना आनी आमी तेन्ना खूब दुकां अशी येताली कित्याक आमकां तो सोडूचो गो दिसना खूब कनेक्टेड आजून तेका आमी भायर काडटा म्हणल्यार आमचे जो आमचो टायम आसा सेट केल्लो अमक्या टायमार आमी आरती करपाची अमक्या टायमार आमी तेका भजन करपाचें अमक्या टायमार तेका आमी लोकांक दर्शन दिवपाचें ते आमचे टायम सगळो सेट आसता म्हणजे आमी तेका 11 म्हणल्यार तेका आमी भायर काडपाचें सोदता म्हणजे मागीर नाचपाक लोकांक आमकां खूब लोड पयस जाता भगवताची दिंडी करता आमी गजर घालून तोंडान आमी अशें हें बीन घालिना डीजे बिडी कांय घालिना आमी दिंडी सुद्दां आमकां फर्स्ट टायम अशें पुरू सुद्दां आमकां कोणें बाबू गोडेकर आमचे फ्री दिंडी वाजयली तेणें आमकां तेजी कितें तरी एक विश आसलेली ती गणपतीन पूर्ण केली तेजी म्हणून तेणें आमकां फ्री दिंडी वाजयली ओके सो हांगच्यान वता बरो वेळ चलता म्हणल्यार वायता करता म्हणल्यार आमकां 2-2.5 तरी जाता 2-2.5 जाता तरी सुद्दां आमी फोर्सान पावयता तेका तो लोक नाचोंक सोदता पूण आमी तेका फोर्सान कित्याक तो एक टायम लिमीट आसता न्ही तेका चोय सांबाळचो पडटा काणकोणच्या पोतान बॉम्बे साकून सुद्दां स्पेशल आमकां बिगान पावोवचें पडटा लोकांक लागून बॉम्बेच्यानूय लोक येता तुमचे हांगचे थंय रावता ते रावता म्हणजे ते कोणाची तरी सोयरी येयल्ले आसले एकदां तेंचें कितें काम जालें जाल्यार देवान तेची वीश पूर्ण केली जाल्यार अशें करून तेणें कोणा सांगून आतां आमकां येवन सांगता आमी बॉम्बे साकून येयल्या म्हणटा एकलो एकलो हांगा कसो येता कोणाच्या वांगडा येता कळ्ळें न्हू म्हणल्यार चल फ्रेंड कोण तर या रे मोवळ्या अशें हे कशें कोणाच्या वांगडा येता पूण दुसऱ्या फावट तो स्वता आपल्या पांयार आपूण येता चलून दुसऱ्या येयलो मनीस न्हू तो मनीस दुसरे फावटी 4 जाण मनशांक घेवन येता आनी अशें दिसता म्हाका काल हांवें आयज पळयला एका मनशाक कालूय पळयल्लें तेका मनशाक 7 दीस एक मनीस येता हांगासर पांय पडपा दर्शनाक तशें आसा डेली येता सो तुमी सुटी घेता ह्या दिसांनी काय कामाक कामाचे कोण आसा ते म्हणजे आमी वता नंदेशे कामाक वयता म्हणजे तेणें 4 दीस पयलीं आपली एक हॉलिडे घातलेली ते काम करपाक जाय कशें भशेन ते टायमार काम एकदां गणपती पुजेक लायलो म्हणजे सगळे आपले टायम काम करता हे सगळें तुमीच करता गांवचेच आनी हे करपाचें हे सगळे आयडिया नंदेशाची पूण आमी तेका सपोर्ट करता फाटल्यान तो आमकां सांगतालो करया मरे अशें अशें आसा वयल्यान तो पयलो डिजायन करतलो आपल्या हातीन ते दाखयतलो आमकां सगळें करून करुया जाल्यार विचारतलो आनी तेज्या उपरांत करुया म्हूण स्टेप घेतलो सगळे जाण मेळून गांव मेळून दुसरें म्हटल्यार आमचे बाल गणेश म्हटल्यार एकल्या सुद्दां घरांचो भुरगो असो घरान रावचे ना सगळे आमचे आतां 30-45 सुमार घरां आसा आनी मेन म्हणल्यार एक गोश्ट कितें आमी जेन्ना भुरगे श्रावणान शिवराक रावता पळय ते आमचे जे यंग जनरेशन आतां आसा बाल गणेश पायलचर शिवराक म्हणजे अजूनय शिवराक अशे भुरगे आसा थोड्यांनी गणपती काडले तेच राती नुस्तें हाडले भुरगे सांबाळले परत पावयसर रावता सामकें आतां ह्यात आमच्याच गांवचे न्हू आतां ते फुडले आतां गवळी म्हटलेले पळय न्हू थंयसर आतां एकटो भुरगो आसा तो तेजो बापूय ते दिसा येयलो ना आमकां म्हणटा आपलो चेडो बाल गणेशाक लागून शिवराक रे सांगणार आपूण बाल गणेश पायसर शिवराक रावतलो म्हाका पयस दुसऱ्या वाड्यार आनी आतां तो गाडयेन येयला तेजी फॅमिली येयली आत्तां येयली तेजी फॅमिली तो हांवें म्हणलें शिवराक रावलो मरे हय सगळीं शिवराक रावली म्हणून सांगता म्हाका एक्सटेंडेड चवथ जाली सगळी पूण चवथीचे जी हे करता पळय आनी ते सगळे तुमी करता पुजा करता उत्तर पुजा करता आमी घट बीन तशें कोण हाडिना आनी आमचे मेन म्हणल्यार घरान सुद्दां आमी पुजा करता गांवान आमच्या आमी घट हाडिना कोण मागीर कोण पुजा करता आमचे आमीच पुजा करता आमी आपल्या जे वडील ही जाणट्याची प्रथा जी करून दवरलेली आसा जाणट्यांनी पळय ती प्रथा अजून पासून पूण म्हाका एक सांग नंदेश की एक चवथ आसता एक पंचम म्हणून आसता मागीर चवथीक आसता पंचमीक आसता चवथीक गणपतीचे आसता मागीर षष्ठ आसता अशें आसता ते सगळे हांगा तुमकां लागना तुमी कॅलेंडर फाटीं उरलें मागीर तुमकां खंयच्या भटान बीन येवन सांगून अरे तुमी कितें करता काय म्हूण चवथ जाली मरे हांगा कितें गणपती पुजता अजून परत तेंच्यांनी येवन सांगू ना एक कशें आसलें एक ल्हानपणान जे सुरवात केली आमी प्रथा कोण सुरवात करता मनीसच सुरवात करता तेजे कडसून सुरवात जाता आनी तशेंच आतां कितलेच प्रथा तशेंच आहा जो आपल्या प्लेसून आपल्यान चलयल्ली आसता तशेंच ही आमच्या भुरग्यापणानसून एक प्रथा सुरवात प्रथा पूण धार्मीक सगळें जाता सगळें जाता चवथीक करता ते सगळे स्टार्ट करता पळय थंयच्यान आमी तशेंच पुजा करता उत्तर पुजा कोण करतलो जो आतां पुजेक पळय कोणें काल लायल्लो भुरगो ह्या म्हयन्यान तेणें पुजेक लायलो तोच उत्तर पुजा करता उत्तर पुजा तूं
करपाक कळटा उत्तर पुजा आमच्या आसा न्हू आमच्या आसा न्हू थोडे जाणटेपणां कशें करपाचें जाल्ल्यानी भटांक केले ना कशा सामके प्रोफेशनली जे अशें आसता पळय तशें ना आमी भटांक काय म्हणणार म्हणजे तुमकां भटांची गरज ना तुम्ही तुमच्या लेवलाचेर शिकून केल्लें आसा गरज ना अशी म्हणिना कित्याक आमचे जाणटेच ते करून येयले तेच आमी आतां फुडें वयता घरानूय खंयच आमी आतां घरांत सुद्दां आतां आमी गणपती पुजेक लायता जाल्यार आतां म्हाजो बापूय लायता गणपती न्हू जाल्यार तो तेजे फुड्यान सगळें सामान दवरपाक आमी दोगूय जाण म्हाजो भाव आनी आमी सगळे आसता तो म्हाका कितें एक आरत दी रे 5 आरत दी रे त्या टायमार आमी जाण आसता ताका दिवपाक म्हणजे आमकां तें खबर आसा जे आतां कोण भटा काडटा पळय तांकां कांय खबरूच आसना बाबा गणपती पुजेक कसो लायलो तो फक्त बसप सो एक्चुअली तुमी पुजा करता जाणा म्हणून करता खुबशे जाण आनी युट्यूबार पळोवन पुजा करता करता आतां एक तशी ट्रेंड जाले तशें म्हणजे आमच्या गांवांत सध्या तरी चलता ह्या फावटी खास कितें सांग पळोवया ह्या फावटी गणपती असोच आसता काय दर वर्सान वर्स तुमी चेंज म्हणजे आमच्या गणपती मूर्ती भुरग्याच्या रूपान कशी आमी ती मूर्ती करपाक म्हणजे बाल गणेश म्हणटा आमी भुरग्यांचो गणपती ताका भुरग्याचो एक आकार दिवन आमी ताका सांगता लूक भुरग्याचो तसो ओके सो म्हणून बाल म्हणजे बाल गणेश म्हणजे ते भुरग्यांचो गणपती म्हणटाले म्हणजे बाल गणेश म्हणजे एकदां नांव कोणे तरी कानार पडलें तेजे वयल्यान आमी ताका बाल गणेशूच नांव दवरलें गणपती भुरगो आनी करपी आतां उरुना तुमी भुरगे आतां आमी भुरगे वयल्यान गणपती आमचो व्हडलो जाला आमी भुरगे वयल्यान सद्या दर वर्सा सेम आसता काय वेगळे डिफरंट आनी खंयच्या आसनाचेर बी बसयता फक्त सिंहासनाचेर आनी तशें आसना काही दिन आसना बिसना चेंज काय ना बरं मूर्तिकार कोण तो पयलीं सांग ह्या फावटी आतां 3 वर्सां आमचो नवजोत दिवाळीचो तो करता आनी ताका आमी स्पेशली सांगता देवाचें रूप आहा तें आमच्या भुरगेपणाचेर दवरलें तुमी सांगता आमकां अशी अशी जाय तेजे पयलीं ज्यो मूर्ती करताले पळय त्यो आमकां तशें कोण मनीस मेळनाशिल्ले मेळटा तशें हाडटाले आतां तोच तीन फावटी ताका दिल्या आमी पेडण्या केली मूर्ती पेडण्या एक म्हणून अरुण पालेकर म्हणून कोण आहा तेजे कडल्यान केली मागीर आमचे भुरगे म्हणपाले आनी बरी मूर्ती आहा रे हांवें हेका म्हटलें तुजे कडेन बरी मूर्ती आहा रे तूं तुजो कोण करपी आसा जाल्यार तूं कर म्हणजे अशें ना की एकीच कडेन करूंक जाय असो एक डिमांड असो ना गांवचे भुरगे कोणी तर सांगा बाबा अमचे कडेन बरो मूर्ती करता रे बाबा तेजे कडेन दिवया न्हू जाल्यार तेजे कडेन दिली तशें कडल्यान करून घेवपाक आनी जो कोण आमकां भायलो पासून आतां डोनेट मूर्ती म्हणजे आमच्या मूर्तीचे जे आसता पळय मूर्ती सुद्दां आमची म्हणजे ऑलरेडी आमकां डोनेट आसता डोनेट म्हणजे आमी ताका कितें करता मूर्ती आमकां जाय तशी करता आमी तेणे फक्त आमी सांगता तो एमावंट दिवपाचो भायलो कोण आसलो जाल्यार भायलो कोणी आसलो आतां हो आमचो गांवचो भुरगो न्हू आमी एकाच म्हटलें तुका कसली जाय पळय न्हू तुका कशी बरी दिसता तशी तूं मूर्ती कर गांवचोच न्हू आमचो भुरगो तशें मी आणि ताका नंदेशाक विचारून करून कोणाकडे दिवया रे ह्या फावटी तूं हें यजमान तूं तुजें नांव सांग ना तुवें महेंद्र नायक ह्या फावटीचे यजमान तो आतां कितें 23 सुद्दां फिक्स हें जाल्लें आमची आतां 31 सुद्दां आमची बुकींग जाल्ली आसा मूर्ती 2031 ते म्हणसर मूर्ती बूक केल्या लोकांनी सांगला आपली मूर्ती यजमान सुद्दां बूक जाल्लो कित्याक ऑलरेडी नांवां दिल्ली तूं बरेच हे मरे सारकें आमी बंद केले घेवपाचें आतां बंद केलें ना कित्याक म्हणजे थोडे जाणांचे मायंड उरना बाबा आपूण खंयचे 2029 आसा काय 13 आसा म्हणजे ते बेश्टे म्हणजे आमी खंयच्या वर्सा रे आमी खंयच्या वर्सा म्हणटा म्हणून आमी ते आतां स्टॉप केल्ले आसा 31 सुद्दां स्टॉप 2 वर्साचे सरकार 47 तुम्ही 31 बंद केले अमृत काळ येता जाल्यार म्हाका दिसता आनी खूब वर्सां आमची फुडें सुद्दां पळोवपाक लिस्ट मध्ये दवरचे आमी मागीर 31 उपरांत आमी एक विचार करून दवरला आमी कशें करपाचें ते आमी एक विचार करून दवरला आसा सो आमी तुमचे कडेन आतां शेअर करिना मागीर करतले म्हणजे त्या टायमार 30 वर्सां शेअर करतले 31 वर्सां हांव येता इंटरव्यू आनी जाणटे जाल्ले आसता कितें तो विचार आमकां पयलीं ब्रेक कर ओके देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून देव बरें करूं तर हे आशिल्ले आमचे मवळे भाटी वयले भुरगेच म्हटले जाता अजून जाणी बालगणेश करता जेन्ना चवथ सोंपता तेन्ना हांगा चवथ सुरू जाता सो तुमी जर हांगा लागीं आसा जाल्यार तुमी येवन विजीट करची पावयता कितले तारखेक 21 शेनवारा शेनवारच्या पयलीं येया तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज.